सुवागे त्या खापरेश्वराच्या आमच्या ज्या आसना संबंधी स्थाना संबंधी ते कसली अडचणी अडचण जाय सगळ्या ह्या थोडे लोक आसा पळय हांकां बरी बुद्ध दिवपाक आनी खापरेश्वर देव जो थंय आयज ना, आयज थंय घाणीन आसा ताका बऱ्या जाग्यार व्हरोन तेजी एकदां देवूळ बांदून आनी पूर्ण रीतसर तेजी स्थापना करची आनी ही बेगींतल्या बेगीन करून घेवची हें हांव तुज्या पांया कडेन हो नाल फोडटां. दिसून आयलें की देव जो आसा हो खंय तरी एकदम घाणीच्या वाठारान खंय तरी दवरलेलो आसा. होच तो कंटेनर हांगा तुळस आसा आनी हांगा जर तुमी पळयशात तर सगळें घाण पाणी सोडलेलें आसा. सो देवा सरकाराक रीतसर आमच्यो हिंदू ज्यो रिती आसा तेज्या सकट तें देवूळ बांदा, तेज्या उपरांत रीत सकट ती मुर्ती काडून थंय स्थापन करा. हेका म्हणटा कायदो आनी तुमी जे कितें करता तें म्हाका खबर ना तें कितें म्हणटा तें. सो आमदारान खूब विचार करचो, कारण खुबशे लोक व्हिडियोय करतात म्हणटात आमदाराची कांय चूक ना. तर म्हाका एकूच म्हणपाचें चूक कोणाची आसा कोणाची ना हेजेर वचनासतना देवा खातीर सरकारा कडेन ह्या आमदारा कडेन एक 20-25 मिटर जागाय ना. म्हणजे येद्या व्हडल्या गोंयान राखणदाराक बोडगेश्वराचो एक खांब तो तेका एक 25 मिटर जागाय ना तुमच्या कडेन. आयज खंय तरी म्हाका दिसता म्हाजो धर्म खंय तरी दुखावता. म्हाका कोणाच्या पार्टेचें पडलेलें ना, धर्म खंय तरी दुखावता. हेज्या खातीर हांव हें गाराणें आमच्या लोकल MLA तशेंच मुख्यमंत्र्याक घातला. तशेंच आतां हांव हांगच्यान बोडगेश्वरान वयता आनी देवा फुड्यानूय ही जी व्यथा आसा ती मांडटा. हेंच सांगता. नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर. आयज मुद्दाम हांगा येयलेलो आसा पळोवपाक की देव खंयच्या परिस्थितींत आहा तो. कारण एका न्यूज चॅनलाचेर काल हांवें एक न्यूज पळयल्लो जेतून अशें दिसून आयलें की देव जो आसा हो खंय तरी एकदम घाणीच्या वाठारान खंय तरी दवरलेलो आसा. होच तो कंटेनर हांगा तुळस आसा आनी हांगा जर तुमी पळयशात तर सगळें घाण पाणी सोडलेलें आसा. सो ह्या सरकारा कडेन हात जोडून म्हाजी एक विनंती आसा, आमचो आराध्य देव हेका असो घाणीन न दवरता खंय तरी बऱ्या जाग्यार दवरचो. कारण आमी पळयलेलें आसा तुमी खुबश्या लोकांक खुबश्यो सवलती दिता. कसिनोवाले म्हणनाका, बिल्डर म्हणनाका, बाकीचे असोसिएट्स म्हणनाका, खंयचे कॉर्पोरेट्स म्हणनाका, तर देवाक कित्याक ना? जर तुमी तांकां दिवंक शकता तर तुमी देवाक सुद्दां दिवपाक जाय आनी खंय तरी लोकांचे भावनेशी तुमी खेळोंक जायना. कायद्यान जे कितें घडटा तें घडटा, पण जे माणुसकीचो जो कायदो आसता पळय जेका आमी मनीसपणाचो कायदो म्हणटा, मनीसपणाच्या कायद्यान म्हाका दिसता देवाक बऱ्या जाग्यार दवरपाक जाय. अशें सायटीर खंय हाडून दवरूंक जायना. ही म्हाजो मॅसेज आसा तो ऑनरेबल CM गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेका आसा. तशेंच हांगसरलो जो लोकल MLA आसा, टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे तेकाय आसा. तुमी खुबश्या लोकांक खुबशी मदत करतात. तर म्हाका दिसता तुमी आयज देवाक सुद्दां तुमच्या मदतीची गरज पडलेली आसा. ही तुमी तांकां मदत करची. आनी आमी तुळस उजयतात, तुळस उजयल्या उपरांत ताका खुबश्यो क्रिया करच्यो पडटा आमच्या हिंदू धर्मान. हांगा केल्या काय ना म्हाका खबर ना, भितर जर देवाची मुर्ती पळयत जाल्यार ती तशीच आसा. सो आयज खंय तरी म्हाका दिसता म्हाजो धर्म खंय तरी दुखावता. म्हाका कोणाच्या पार्टेचें पडलेलें ना, धर्म खंय तरी दुखावता. हेज्या खातीर हांव हें गाराणें आमच्या लोकल MLA तशेंच मुख्यमंत्र्याक घातला. तशेंच आतां हांव हांगच्यान बोडगेश्वरान वयता आनी देवा फुड्यानूय ही जी व्यथा आसा ती मांडटा. हेंच सांगता तुमकां. सर म्हजो क्वेश्चन आहा, काल कन्सल्ट MLA जो रोहन खंवटे आसा तेणी म्हटलें की कितें आसा देव खापरेश्वर जो पर्वरीचो राखणदार हेजे सगळे खंय CM पळयतलो. तर तुमकां दिसता रोहन खंवटे कडेन इतकी कॅपेबल नात की राखणदाराक एक जागो दिवपा खातीर? हांव तेच म्हणटा न्हू, कितकेशे लोकांक कितकेशे दिला मरे तुमी. आयज शेकवाल्यांचेर म्हणनाका, टुरिजमान कितकेशे धंदे म्हणनाका, बिजनसीस म्हणनाका, हांव आत्तां उलयलो कॉर्पोरेट लेवलाचेर म्हणनाका, कसिनो लेवलाचेर म्हणनाका. हे देवाक थोडीशी जागा दिवंक शकना तुमी?
ॲक्च्युली कायदो कितें म्हणटा, जर तुमकां मुर्ती काडपाची आसा न्ही तर पयलीं खंय तरी एक देवूळ बांदा, वेवस्थीत रीतसर आमच्यो हिंदू ज्यो रिती आसा तेज्या सकट तें देवूळ बांदा, तेज्या उपरांत रीत सकट ती मुर्ती काडून थंय स्थापन करा. हेका म्हणटा कायदो. आनी तुमी जे कितें करता तें म्हाका खबर ना तें कितें म्हणटा तें. सो आमदारान खूब विचार करचो, कारण खुबशे लोक व्हिडियोय करतात म्हणटात आमदाराची कांय चूक ना. तर म्हाका एकूच म्हणपाचें, चूक कोणाची आसा कोणाची ना हेजेर वचनासतना देवा खातीर सरकारा कडेन ह्या आमदारा कडेन एक 20-25 मिटर जागाय ना. म्हणजे येद्या व्हडल्या गोंयान राखणदाराक बोडगेश्वराचो एक खांब तो, तेका एक 25 मिटर जागाय ना तुमच्या कडेन. हेज्या सारकी लज म्हणटा पळय ती आनी म्हाका दिसता आमदाराक ना. शैलेश आयज हो नाल घेवन हांव मुद्दम बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येयलेलो आसा. आमचो जो देव खापरेश्वर आसा, आयज तेजी विटंबना घडली. म्हाका आयज देवा कडेन सांगण्यात करपाक येयलो, परवरी विटंबना घडलेली आसा. आयज काडून देवाक रस्त्यार उडयला, रस्त्या कुशीक घाण आसा, सिवेज थंयच्यान व्हांवता. आयज बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येवपाचें कारण हो जो सरकार आसा, ह्या सरकारान बेगींतले बेगीन देवाक आपली जागा दिवची आनी तेजी सेवा जशे लोक पयलीं करताले तशेंच करीत रावची. कारण आमचो देव म्हाका रस्त्यार पडलेलो नाका. दुसरी गजाल थंयसरलो एक भटजी एका व्हिडियोन हांवें पळयल्लें, तो म्हणटा कितें रस्त्याचें काम जालें काय खंय खापरेश्वराक हाडून थंय परत स्थापीत करतले. तसोच आमचो जो CM आसा तो म्हणटा खंय वड घालता थंय व्हरोन तेजें देवूळ बांदतले. खरें कितें, कोण खरें उलयता कोण खोटें उलयता म्हाका खबर ना. आयज देवाक पांया पडोन हांव गाराणें घालता. कोणाचें पाड पडलेलें आमकांय नाका, पूण ह्या लोकांच्या मतीन एक असो विचार घाल की बेगींतल्या बेगीन हेंच्या मतीन हो विचार घालून आमच्या देवाची पुनर्स्थापना जावची अशें म्हाका गाराणें घातलेलें जाय. हांव एडवोकेट शैलेश गांवस. एडवोकेट शैलेश गांवस बागांच्या परवरिस्तान तुझ्या फेडी गेल्याच्या बाबा तुझ्या नांव वागे जे काही परवरिस्तान ज्या रोडाचे वायंडींग असं काम चालू आणि जे काही काम चालू असेल त्याच्या असं वागे जी काही त्याच्या असं जाग्याचो देव पेमटाचे असं जाग्याक आमकां खापरेश्वर लागलो, जी काही जे काही सेशन कार्ड तुमच्या सायटीक दवरला, जे काही ताच्या असं कोणी कृत्य केला जाणार देवाच्या मनशाक बरी बुद्ध दिलंय. आणि जो देव हा जो खापरेश्वरान तेमच्या जाग्याचो देव घेता ते तिगांयची बरी ती समस्या केलंय. फुडें बाबा म्हज्या नांवाचे सदर्व बरो जो कृपा आशिर्वाद पैकी राखण केलंय. जो जाग्याचो देव ताच्या असं खापरेश्वरा जे काही तेजे स्थान हा ते जागेर परत तेची पुनर्बांधणी जाली आणि जे तेका ताच्या असं भक्तांचो परत ते वेळेवर परत ते कृपा आशिर्वाद वेळ मिळून दिलंय. फुड्यान ताच्या सुवागे ज्या खापरेश्वराच्या ताच्या आसना संबंधी स्थाना संबंधी ते कसली अडचणी नडचण जाल्या सगळ्यांक बरी बुद्ध दिलंय. ज्या आसना परत तेजे तेका मेळून दिलंय तशी जिवाक आरोग्य नाल फोडटलो बेगींतल्या बेगीन हेच्या तकलेन ते घाल अशें हे भायर म्हणटा खापरेश्वरा कडेन म्हणटा या असं नाव फोडटलो कणकेश्वर हांगाच भायर फोडटा थंय खापते कणकेश्वर थंय फोडपाचो. जे फोडल्या उपरांत जे काही तेका न्याय जो बेगीनच्या बेगीन मेळून दिलंय. आमी नाल फोडपाचें कारण इतकेंच आसा की आमचो देव परत एकदा आपल्या जाग्यार येवचो. ते अवश्य तुका घेवन जर हे आमचें काम घडलें तर फुडले बोडगेश्वराचे जात्रेक जशें आमी देव वाचोवच्या खातीर आमच्या ट्रस्टा मार्फत एक होम घालून घेतलेलो, देव वाचोवच्या खातीर देवाची कसलीच विडंबना जावपाक जायना खातीर जर बोडगेश्वरान ह्या आमच्या उतराक मान दिवन जर खापरेश्वराक आसा तसो परत बसयलो तर बोडगेश्वराचे फुडले जात्रेक जो महानैवेद्य आसतलो जात्रेचो हो आमच्या ट्रस्टा मार्फत आमी करतले हे हांव आयज गाराणें घालता. हे अवश्य तेव्हा आयज हांव शैलेश गांवस तुज्या पांया कडेन येयलेलो आसा
आमी खूब फावटी आयकलें जेन्ना खापरेश्वराचे थंय बारीकशी घुमटी आशिल्ली अशें आयकताले की थंय खुबशे एक्सिडंट जाताले, थंय खुबसो रगत व्हांवून वयतालें. जेन्नाच्यान खापरेश्वर महाराज खापरेश्वर देव थंयसर बसलो तेन्नाच्यान जी लोकांचें रगत जे व्हांवतालें तें बंद जालें. आमचें अशें मान्य आसलेलें थंय लोकांचो जीव जो आसलेलो तो खापरेश्वर देव वाचयतालो. आयज तो देव थंय ना, आयज तो देव थंय ना. आयज जशी देवाची जी हालत आसा ती आमच्यान पळोवंक जायना. आयज हो नाल हांव हांगा फोडटां कोणाचें पाड घालपाक न्ही, फक्त ह्या थोडे लोक आसा पळय हांकां बरी बुद्ध दिवपाक. आनी खापरेश्वर देव जो थंय आयज ना, आयज थंय घाणीन आसा, ताका बऱ्या जाग्यार व्हरोन तेजी एकदां देवूळ बांदून आनी पूर्ण रीतसर तेजी स्थापना करची आनी ही बेगींतल्या बेगीन करून घेवची हें हांव तुज्या पांया कडेन हो नाल फोडटां. सर, आयज तुमी बोडगेश्वरा कडेन आयले, हांगा नाल सुद्दां फोडलो, कितें सांगपाचें दिसता आतां? पळय, हांगा येवपाचें कारण म्हटल्यार जेन्ना काल एक व्हिडियो पळयलो हांवें आनी अशें दिसलें की एकदम घाण पाणी वयता देवाक मुखार, देवाक दवरला तेतून. पळय, जी अवस्था आमी जेंकां मानतात, जेंचो आमच्या आयुश्यान एक व्हडलो असो स्थान आसा, तेंचो जो स्थान आसा तो कोणूच घेवंक शकना. असल्या देवांचो म्हाका दिसता अपमान कसो जालेलो आसा. ऑन टॉप त्या व्हिडियोन हांवें पळयलें घाण पाणी वयता सायडीच्यान. आयज हें पळोवन म्हाका इतकें दूख दिसलें की आयज हांव बोडगेश्वरा कडेन आयलो आनी सांगणें घातलें की ह्या लोकांक बरी बुद्ध दिवची आनी आमच्या देवाक खंय तरी बऱ्या जाग्यार दवरचो. आनी जर जाता हेंच्या कडेन तर तेंचें देवूळ बरें स्थापन करून घेवचें, हो सांगणें घालून हांगा आयज हांव येयल्लो. सर, तुमी आयज नालू फोडला आनी नाल फोडल्या नंतर खंयसर तरी जेंच्यांनी हें काम घडयलां ते घडयतले अशें दिसता तुमकां? कितें तुमकां धमक्यो बीन येतल्यो अश्यो फुडें बीन? पळय, कशें जेन्ना म्हाका दिसलें की देव बोडगेश्वरा कडेन ताकद आसा हांकां बरी बुद्ध दिवपाची, बरी कामां करपाची. ऑफकोर्स जसं स्टेटमेंट येयला ते करतले, केन्ना करतले हें कांय क्लियरिफिकेशन करूंक ना. तर आमकां दिसता देवाक असोच दवरचो न्हू, तो बेगींतल्या बेगीन ताका स्थापन करचो. कारण आमचें एक अशें मान्य आसा की आमचो देव आसा पळय ताका अशें स्थान दिवचें आनी अशे पद्दतीन दिवचें की कोणीच खंयच्या धर्मान आमच्या धर्माची फकाणां करच्यो न्हू. आयज खुबश्या लोकांनी अशे कमेंट्स मारले की आमच्या धर्माची विटंबना जाल्या. आयज जर हेजेर जर विचार करीत तर गव्हर्मेंटाक, ऑथॉरिटीज आनी सगळ्यांक कळटलें की आयज घडटा कितें तें. जे कमेंट्स आमी आयकता हे म्हाज्यान सोसूंक जायना बाबा. पळय, टू बी व्हेरी फ्रँक, हांव खंयचेच पार्टेन ना, हांव कोणाकूच सपोर्ट करिना, पण माणुसकीक हो म्हाजो सपोर्ट आहा. हांव एक बारीक मनीस, हांव देवा कडेन म्हाजी व्यथा मांडूंक शकता. आयज येवन देवा कडेन म्हाजी व्यथा मांडली आनी अशें सांगलें हेंच्या कडेन थोडी तरी जागा देवा दी आमच्या देवाक बसोवपाक. हो म्हाजो मागणो आशिल्लो. ओके, थँक्यू सर.